18 जुनार गोंय मुक्ती झुजाचो एक महत्वाचो दीस म्हणजेच गोंय क्रांती दीस सगळ्याक उमेदीन मनोवपांत येत आसा. 1946 वर्सा मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांच्या फुडारपणाखाल पोर्तुगीज राजवटी आड जाल्ल्या ऐतिहासीक आंदोलनाच्या यादो ह्या दिसा जागत्यो करपांत येतात. या संदर्भात स्वातंत्र्य सैनिकांच्या व्हड त्यागाक याद करून गोयेचे उदकास्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांनी स्वातंत्र्य सैनिकांच्या ध्येयांचेर आणि फुडल्या आवाहनांचेर प्रकाश उक्तायला. मंदिरां सोडली जर जाय जाल्यार दुसरें पवित्र स्थान म्हणजे तें क्रांती मैदान. आयच्या दिसाक न्ही फक्त फोंड्याच क्रांती मैदानाचेर पूण गोंयच्या विंगड भागांत ते मागीर लोहिया मैदान आसलें मडगांवचें किंवा आझाद मैदान आसलें आमच्या पणजेचें किंवा पत्रादेवीचें स्थान आसलें किंवा कुंकळेचें स्मारक आसलें, ह्या सगळ्या स्थानाचेर आनी त्याच बरोबर वेगवेगळी आस्थापना जी आसात म्हणजे हायस्कूल्स कॉलेजस हे सगळे कडेन आयचो दीस जो आसा पळय हो क्रांती दिन खूब मोठी प्रेरणा घेवपाक एकाच्या जिवनात खूब मोठी प्रेरणा घेवपाचो हो दीस. आनी हो दीस खूब मोठ्या प्रमाणात साजरो करपाक आज मुख्यमंत्री आज ह्या मैदानाचेर आसतले आमच्या गव्हर्नरा बरोबर. म्हाका भाग मेळ्ळें की आमच्या ह्या पवित्र स्थाना वयल्यान एक चार शब्द तुमचे कडेन उलोवपाक. हें उलयत आसतना म्हाका सहज याद करून दिसता आनी ती सगळ्यांनी आमी करूंकच जाय. आनी ती म्हटल्यार जवळ जवळ 451 वर्सां लक्षांत घ्या, 4 शतकां 4.5 शतक म्हटल्यार जाता 451 वर्सां पोर्तुगीजांचें शासन आमच्या ह्या प्रांताचेर आशिल्लें. आनी ताचे मुखार भुरग्यां म्हायती सांगता न्ही फक्त शासन आशिल्लें तर आशिया खंडांतलो ल्हानसो प्रांत सामको ह्या प्रांताचेर 451 वर्सां पोर्तुगीजांचे साम्राज्य किंवा पोर्तुगीजांचे जुलमी राजवट आशिल्ली. हे 451 वर्सांचे आमी लक्षांत घेवपाक जाय आनी सामके जाणीवपूर्वक लक्षांत घेवपाक जाय. म्हटल्यार आमगेले जाणटेले त्या वेळार शिक्षण व्हडल्या पत्रान नाशिल्लें, दरिद्री जी आशिल्ली म्हणजे गरिबी आशिल्ली खूब मोठ्या प्रमाणात. पूण तरी आसतना आमगे जाणटेले ते जुलमी राजवटीक बदलेनात. म्हटल्यार कितें ते सांगता तें आयकलें ना. तांचो जो जुलम चलतालो पळय न्ही तो आमी जर सहज ताची याद केली जर जाय म्हायती घेतली जाय जाल्यार अजून आंगार कांटून रावूं. साधारणशे ते आयले नंतर 1510 आयले नंतर 70-72 वर्सांनी सुमार एक पयलो रिवोल्ट सुरू जालो. राणेचे बंड म्हणटा ताका, याद करूंकच जाय. राणेच्या बंडा नंतर मागीर अजून एक 2-3 ठिकाणी सालसेतीत आणि पणजेंत तशा प्रकारची चळवळ सुरू झाली. पण ह्या स्वातंत्र्याच्या चळवळीक खरी बळगडी केन्ना आयली जर जाय तेन्ना डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे लोहिया मैदानाचेर पयलीं दिसा आयले ते शिरसोड्या त्या गांवांत ते वसोणे शिरसोड्या त्या भागात रावले आनी तेणे अनाउन्स केलें की आपण फाल्यां मिटींग घेवपाक आसा लोहिया मैदानाचेर. पूण ती सैनीक जे आशिल्ले ताका आमी पाखरे म्हणटाले पळय न्ही, पाखरे आनी खापरी अशी 2 नांवां त्या पुलिसां भितर आशिल्लीं. तर तांणी आटोकाट प्रयत्न केलो की लोक जमचे न्ही, लोक येवचे न्ही लोहिया मैदानाचेर. सांगता तुका हांव शेकड्यांनी लोक थंय जमले 1846 आनी ते बरोबर करता जुनार. आनी तेन्नाच्या मागीर सत्याग्रही चळवळ जी आसा पळय न्ही आमच्या गोंयांत वेगवेगळ्या ठिकाणी सुरू जाली. तातूंत भितर मागीर मोहन रानडे नंतर मागीर लवंदे आमच्या अंतरूण भारतांतले खुबशे स्वातंत्र्य सैनीक एक अंतरूण जयसिंग शिरोडकर आमचे शिरोडेचे आशिल्ले, पुरुषोत्तम शिरोडकर आमचे शिरोडेचे आशिल्ले, पुणेचे अंतरूण भारतांतले खूब लोक आशिल्ले. अशे हजारांनी स्वातंत्र्य सैनीक क्रांतिकारक म्हणटा तशे तांणी पुढाकार घेतलो की गोंयांत स्वातंत्र्य मेळचें अशें. आनी हे जेन्ना जवळ जवळ 100 वर्सां 200 वर्सां ही चळवळ जेन्ना मुखार चलपाक लागली 1846 हांवें सांगलां तशें ताका खूब बळकटी आयली. आनी ते बळकटी उपरांत मागीर पुर्तुगीजांच्या लक्षांत येयलें की जमचें ना म्हणून. पूण तरी तांणी आपलो दबदबो आसा पळय न्ही की आपलें तें जरब जें आसा तें सोडली ना. आनी त्या वेळार पंतप्रधान आशिल्ले नरेंद्र आमचे पंडीत नेहरू आनी विजय ऑपरेशन सुरू केलें. हे 14 ऑगस्टाक सॉरी
आमच्या डिसेंबराक 18 डिसेंबराक आणि 18 डिसेंबराक जेन्ना विजय ऑपरेशन सुरू जालें तेन्ना अवघ्या काही दिसा भितर एक दिसा भितर म्हणल्यार बघा येता आमकां 19 डिसेंबराक सकाळीं स्वातंत्र्य मेळ्ळें. ल्हान भुरग्यांच्या म्हायती सांगता हांव तेन्ना 8 वर्सां आशिल्लो आनी कुळ्या रेल्वे स्टेशनाचेर गलगडी काम करतालो आनी तेन्ना कुळे रावप जातालें. सकाळीं उठून जेन्ना हांव भायर सरून आयलो पळयत जाल्यार आमची जी घर आशिल्लें रावपाचें चाळ जी आशिल्ली ताका चाळ म्हणटाले ताज्या मुखार खूब मोठी लायन रणगाड्यांची लागिल्ली. भारतीय सैनीक जे आसा पळय आज जे युनिफॉर्म आसा हे युनिफॉर्मांत भारतीय सैनीक ते शेकड्यांनी ते उबे आशिल्ले. हांव ल्हान भुरगो 8 वर्सां आसतालो आमी डॅडी भितर दादा भितर तातूंत हे कोण तो भारतीय सैनीक म्हणलो आमकां ताणें स्वातंत्र्य आज मेळोवन दिल्लें आसा. आमकां सांगता एक वटेन भंय दिसता रणगाडी पळयतली पूण एक वटेन उमेद सामकी की आमचेच सैनीक आमचे सैनीक आशिल्ले. दोस्तांनी एक लक्षात घ्या की अशे पद्दतीन आमकां 451 वर्सांनी आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें आणि हे 451 वर्सां जवळ हजारांनी सैनीक जे आसा पळय आमचे सैनीक इन द सेन्स